जे येवजूंक नाशिल्ले कोण जाल्यार कितें फाव आसा पळय ते मेळटा बरें आनी वायट पूण म्हाका केन्ना वायट मेळूंक ना देवा दयेन आनी हे वट परत हे मेळप म्हाका हांव नको म्हज्यान हें करूंक जाय मान हे म्हणजे तकलेर घालूंक जाता न्हय जाल्यार पूण जावं आमी सदांच सामान्य लोकां खातीर काम केलां आमकां वडवीक नाका म्हणून वडवीक नाका केन्नाच वडवीक सोदूंक ना पूण कोण दिता ते कितें मापून घेवंक जाय न्ही म्हणटकीर आमी देंवता त्यो सरकाराचे भारत सरकाराचे गोंयच्या सरकाराचे मंत्र्यांचे कोण म्हजे बरे मागते आहात तांचे सगळ्यांचे बरे मागून हांव ते स्विकार करता आनी देव बरें करूं म्हणटा देवानच तांचेर बेसांव मेळचें तुम्ही एक्सपेक्ट केल्ले तुमकां ते अवॉर्ड एक्सपेक्ट केल्ले तुमी अशें म्हटलें ना एक्सपेक्ट सपनांच कशें एक्सपेक्ट करूं येता आमी केन्नाच आमी कितेंच एक्सपेक्ट करिना आमी काम आमच्या मुखार येता आनी आमकां मनांत येता लोकां खातीर करपाचें तें आमचें जिवीत आमकां आमी स्वताक जिवन वचपाचें ना आतांच्या युथाक तुमी कितें मेसेज दिवपाक सोदता कोणाक युथाक सगळ्या लोकांक युथाक कितें मेसेज दिवपाक हांव चड ल्हान लोकांक मेसेज दिवपाक म्हज्यान कशी मेसेज दिवं येता पूण कितें म्हणटा मोठ्या मोठ्या लोकांनी सांगला गांधीजीन सुद्दां सांगला माय लायफ इज माय मेसेज म्हणून ते भाशेन हांव करता तशें तांणी केल्यार म्हाका दिसता म्हाका भाग्य मेळटा तें तांकां मेळटलेंच स्वामी विवेकानंदाचे तुमी म्हाका हांवें होम सायन्स केली चलयां खातीर म्हणजे तांकां बरो वाव मेळचो आनी तांची बरी भुरगीं जावची आनी तांचे आयुश्य ती सफल करूंक आपल्या पांयार उबे रावन सफल करूंक येतली विमेन्स बँक केलें तें बी बायलांक धीर दिवपाक कित्याक तांकां पयशे जाय वेवसाय करपाक कितें जाय मागूंक नाका कोणा कडेन म्हणटकूच सगळ्यांनी सगळ्या बायलांनी एकठांय करून एकामेकाक आदार दिलो जाल्यार फुडें वचूं येता बायलो बँकेन वचून मागूंक सगळे पुरुश आसात तांचे कडेन मागपाक लजतालीन फुडें येनाशिल्लीं तांकां धीर जायनाशिल्लो पूण बायलांनी सेम काम बायलां खातीर करूंक जाय अशें म्हणून आमी ती बँक काडली निमाणें कोऑपरेशनान सगळें जें जाता कोऑपरेशन म्हणजे सहकार सहकार म्हणजे कितें दोन हात एकठांय करप आमचे न्हय सगळ्यांचे हात एकठांय करप म्हणजे एकामेकाक हात दिवप आनी फुडें व्हरप त्या खातीर आमी बायलांक वयर काडपाक आमी हें केलें गोंय स्वतंत्र जालो तेन्ना चलयांची आनी बायलांची परिस्थिती एकदम वेगळी आशिल्ली आतां आसा तशी न्ही आनी भुरग्या पिणग्यांक ते खबर ना जाणट्यांक खबर आशिल्ली ते तांकां उगडासय ना वता ना तांगासर अशें जालां आतां चवलो समाज म्हाका बरो दिसना बरो जावंक जाय हाचे परस बरो जावंक जाय आनी आयज भुरगीं पिणकी आसा तांणी आमचो देश फुडें व्हरूंक जाय पूण ते कितें कांयच करिनासतना वायट जायना पयले सुवातेर विचार बरे आसूंक जाय विचार बरे जाल्यार पावलां फुडें पडटा विचार ना जाल्यार पावल कशें पडटलें देखून आमी तांकां बरे विचार स्वामी विवेकानंद सांगलां तशें उठात जागात काम करात आनी थांबू नाकात तुमचो शेवट मेळ्ळो बगड आनी तो शेवट आमचो देश फुडें व्हरपाचो आमचे परजेक आमी सफल करपाचें हें करूंक म्हाका हें जर म्हजें भाग्य म्हाका पळोवंक मेळत जाल्यार म्हाजें जिवितूय म्हजें सफल जालें अशें दिसता थँक्यू मॅम एंड कॉंग्रॅच्युलेशन